म्हणून आम्ही गाऊया A23. पवित्र आमची सोबा ओची देवा मंदिर देवा रक्तदान केली एकूच मोगा फामील आमची मना संतोषतात आमची काळजा मुरगळतात आमची तोंडां उलासतात सोय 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 सर्वेस्परा बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. जो आसा जो आसलो आनी जो सदां आसतलो ते आमच्या भोवमोगाल बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्यान अशें म्हणलेलें आसा जितलें काळजान भरलेलें आसा तितलें सगळें तोंड उगडें उलयता. आयज जेजू विशीं पेद्रू अशेंच कितें म्हणटा. जी ओळख घेतलेली ती पवित्र आत्म्यान ताका सुचयले प्रमाणे जेजू देवाचो पूत म्हूण ओळखून हे भावार्थाक तो थीर रावता. आमच्या जिवितान आमी जेजू आमचो सौम्यान देव म्हणून जायते जाणांनी मानून घेतला. तरी जिविताची वाट चलतना ताकाच आमी थीर रावन आमकां सगल्यांक काळजा मनाची शांती फावो कर म्हूण मागुया. आनी मिसाची भेट आमची जण एकल्याची सुर्गीचे बापा मानता तसली जावची पासत ओगेपणान आमचेच पातकाचे आमी बोगसणे मागून घेवया. आनी सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोडा उचारून वायट दारू बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बड अपराध. एपासो बायग्यो सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदुतां आनी भोगतां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविता पावूं. आमेन. देवान आमकां सगल्यांक तरेतरेच्या वायटा विघ्नां राखल्या आनी आनीक 90 दीस आमकां पळोवंक दिले देखून तेच पापाची तुस्कावून सगळीं बराबर म्हणुया. महिमा देवा ओ स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारीक सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सर पदवेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता
सोम्या देवा देवाचे शिडे तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. मिसाची बेटीन आख्खी तिलामोळची जी पवित्र सभा आसा तांचे पासत मागुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जे तूं आमकां फरमायताय तांचो मोग करूंक आनी जे तूं आमकां बासायताय ताची आशा धरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर. आनी उत्तीर संवसारांत सर्गीचे सौदा तोखतेल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हें मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सेबनाक राजमहालाच्या कारभाऱ्याक सर्वेस्पर अशें सांगता, तुजे जुटयेवेलो हांव तुका निकळावंक वेता. तुज्या जाग्यावेलो हांव तुका सोकला उडोवंक वेता. आनी त्याच दिसा म्हज्या चाकरा एलियाकिमाक हिल्कियाच्या पुताक आपयतलो. तुजे राजकी वस्त्र ताका घालतलो. तुजो पोटो ताका बांदतलो आनी तुजी पदवी ताचे आदीन करतलो. जेरुजल्यांत रावतल्यांचो आनी जुदाच्या घराण्याचो तो बापूय जातलो. ताच्या भुजार दाविदाच्या घराण्याची चावी घालतलो. तो उगडीत जाल्यार कोणूच धांपचो ना. तो धांपीत जाल्यार कोणूच उगडचो ना. खोटी कोश्ट हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो. आपल्या बापायच्या घराण्यांक तो एक मोहिमेचें शिवासण जातलो. देवाचें उतर हे. देवाचे वडुपकार. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां. ताका आमचो जबाब हे पुरी. तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचणीक सोडूं नाका. म्हणुया, तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचणीक सोडूं नाका. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा सगल्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासता. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करता. म्हणुया, तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताच्या रचनांक सांडूं नाका. तूं बरो आनी विस्वाशी. सोगटा परस व्हरतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काडीच घोट केलें. म्हाका धिरान बोल्लय. म्हणुया, तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताच्या रचनांक सोडूं नाका. सगल्याहून श्रेश्ठ सर्वेस्पर तरी तो खालत्यांक पडयता, पूण गोरवान बोल्लोल्यांक तो ओळखून पयस दवरता. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणांक बाळटा तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रचलाय, आतां म्हाका सोडूं नाका. म्हणुया, तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचणीक सोडूं नाका. बागिबोन पावलोन रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप.
कितलो म्हूण खोल सुमदीर देवाची गिरेस्तकायेचो, ताचे जाणवायेचो आनी ताच्या गिन्यानांचो, कोणाच्यान थाव घेवंक जायत ताच्या निर्णयांचो, ताच्या मांडण्यो कोण तरी सोदून काडटलो, सोर्बेस्पराचें मन कोण तरी जाणा जाला, ताचो बुदवंत जालोलो कोण तरी आसा, ताका आदीं पयलीं आपणें दान देणें दिलें, देखून आपलो उपकार ताणें फारीक केलो अशें म्हण आसा. सगळें ताचे कडसून आयलां, सगोट ताचे उदेशी आनी ताचे पासत जालां. ताका सासणांच्या सासणांक मोहिमा. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तूं खडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी हेमकोणाचे दारवंटे तिचेर जैत वचचे नात. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. फिलिपाचे सेजारेच्या प्रांतांत येतोच जेजून आपले शिसां कडेन विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण सो दवरतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाण स्नारदातार सुवांव, कोण कोण इलिजा, दुसरी जेरेमियास वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमोन पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमोन जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगता, तूं खडप आनी हे खडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी एमकोणाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरचे नात. हांव तुका सुर्गी राजाच्यो चावयो दितलो. तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगना जावं शिसाखोर आज्ञा दिली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्यानो, गेल्ले आयताराक आमी थीर प्रांतांतले सिरोफीन ओस्तोरीची खबर आयकुल्ली. कशे भाशेन आपले दुवेक पिडेंतली बरी कर म्हूण जेजू लागून मागूंक ती आयलोली. आयज जेजू हे थीर प्रांतांतल्यानसून सिजारिया फिलिपी हे दुसरे गांवांत वेता. हो संबंद आमी बरे भाशेन सजमो इल्लीशी म्हायती त्या गांवा विशीं आमी
घेवया. हेरोद द ग्रेट हाणें एक दोल आसली आनी ती दोल इतली भितर आसा की तातूंत उदक सगळें एकठांय जाता आनी एकठांय जाल्ले उदकांतल्यान एक झर फुटोवन जॉर्दन नदीन ती व्हांवता. आनी हे जाग्यार हेरोद द ग्रेटान एक व्हडलें मंदीर बांदलोलें जें संवसाराची वस्तू दिता देवाक. देवाक तें भेटयलोलें आनी हें नांव सिजर आगुस्तस हाका तें भेटोवन दिल्लें. रोमकाराचे परिस्थितीन सिजर जावन आगुस्तस जावन आसलो देवाचो पूत. शांती सुरवंडार हाडटलो, सगळें बरेंपण जातलो. एके भाशेन राजाचो राजा तो जातलो. आनी हे परिस्थितीन जेजू आपले सिसाचें मन उगडटा कित्याक रोमकारी तांचेर जुलूमशाय चलयताले देखून तांच्या मनांत तांचे विशीं आसलेलें आसतलें की हे मनीस सोडयतले, पूण तांकां गुलामपणानूच ताणें घातलेलें. आनी असले परिस्थितीन जेजू हे जाग्यार व्हरून आपूण कोण तो विचारता आनी सीस आपले शास्त्रा प्रमाणें जें कितें जाणा आसलेलें तें सगळें सांगतात. पूण उपरांत तांचे जिवितांत भितर वचून म्हणटा, तुमचे बराबर हांव भोंवलां, तुमकां हांवें सांबाळल्यात, जायत्यो अचोऱ्या विस्मितां तुमी म्हजी पळयल्यात जाल्यार कोण म्हणटात. पूण कोणाच्यानूय तितलो जबाब दिवंक जावंक ना. पूण फकत देवाच्या आत्म्यान भरलेलो पेद्रू आपले भावार्थाची उचारणी करता. जेजू कोण तो सारकें सांगून दिता आनी जेजू ताका आस्वासन दिता, तुका हांव सगल्यो वस्तू दितलो. आमी इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान आयकलां, जरी तो जुदा दार दांपीत कोणूच तें उगडचो ना आनी उगडलां तें कोणूच तो धांकूंक पावचें ना. ही पदवी पेद्रूक जेजू आपलेच ओस्तोंगी दिता. सगळें बरेंपण ताका फावो आदींच फुडें दाखयता. आमकांय जिविताची वाट चलतना देव आमकां सगल्यांक संवसारांत आसतना जायतें बरेंपण दाखयता. हें देवाचें बरेंपण ओळखून घेवन पेद्रून जे भाशेन जेजूक आपलो जिविताचो भाग केलो, आमी सगळीं जाणां ही जिविताची वाट चलतना जेजूक भाग करूंक आमकां हो सोयेक दिल्लो आसा. आमी दोन दुताची जेन्ना महास्तुती वाचता तेन्ना अशें थंयसर म्हणलेलें आसा, दोन दुताचे बुन्यादेर तुवें ती गोट पवित्र सभा बांदल्या. आनी हेंच जेजू आस्वासन दिवन म्हणटा, एमकोणाचे धारवटे तिचेर जैत व्हरचे नात. जेजून राष्ट्राचेर झूज व्हरोंक ना जैतीवन. जे कोण रोमन्स आसलेले वा मागीर घोडे आनकोडे परते मुस्लीम आसलेले, परते आनकोडे रोमन्स येयले जेजूचे मरणा उपरांत, तांचे ताणें जैत व्हरूंक ना. पूण जेजून जैत व्हेलां तें पातक आनी मरणाचेर. संवसारांत आमची जिविताची वाट चलतना आमी हाका सुबेज सांपडटा सारके पातकाक आनी मरणाच्या घासाक. आनी जेजून आमकां सगल्यांक हातूंतलीं सोडयल्यात. जे जेजून सोडयल्यात तांकां ताणें बरेंपण दाखयलां. देखून आमचे पवित्र सभेन जायत्या जाणांनी हें जेजूचें बरेंपण जोडून सांत भक्ताचें नांव जोडलां. तो जेजू आयज आमकां सगल्यांक आपले भावार्थान आमचो भावार्थ वाडोवंक, आपलें जिवीत आमचें जिवीत करूंक आनी अशे भशेन सासणाचें जिवीत जोडूंक
जेजूनी व्हडली मिसाची बॅट घडोवन दवरल्या, जंयसर तोच आपले मांस रगत घेवन येता. तर हे मासा रगतान वांटो घेवन जेजूक आमच्या जिविताचो दोनी करूं आनी ताकाच आमी सगळीं मेले उपरांत मेटूं, असलें रुपांतर आमचे जण एकल्याचें कर म्हूण वेदीचेर येतल्याचे लागीं आमचे स्पासत मागुया. सगळीं उबी रावया. आमी सगल्यांनी जो भावार जेजू सवें दवरला तो आतां बराबर उचारुया. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या. तो पवित्र आत्म्या उर्वी गरवी सांबाळलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, 5 लाखाल ताणें कोस सोंसलें, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका किपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसलो, थंय तां जिव्या मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्ताचो एकठार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आतां आमच्यो गरजो सुर्गीच्या बापाक उबारुया. खेरीत भाशेन पवित्र सभेच्या वांगड्या पासत मागुया. संवसाराचें राजकारण चलयतल्या पासत मागुया. आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबा पासत मागुया. संवसारांत व्हडली मारेगाद पिड्या भितर सरल्या, ते पिडेक वखद मेळो म्हूण मागुया. पिडेक लागून कश्टवतात मेल्यांत तांकां तांचे पासत मागुया. भोव मोगाल बापा, थोडीशी मागणी आनी सुचना तुजे मुखार आमी दवरल्यात. तुजी खोशी आनी मन जाल्यार ते सगल्यांक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तोरेच्या वेळार गायन आमी गावया C25. म्हज्या भावा भयणीनो, हे आमचें बलिदान सर परबेदार मागता तसलेंच हांव मागता. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोन मानून घेवंक. सर्वेस्परा एकेच बोले वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली पोरसां तुवें करून घेतल्याय. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ. हें मागता हांव तुज्या पुता जेवचे रावी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातका वरवीं तुजी भुरगीं तुजी इश्टागत सोडून पयस केल्ली, तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पोदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगीन घेतली. जशें तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा सुपुर्णायेन एक, तशींच तिवूय सुपुर्णायेन एक जावच्या तुजे पवित्र सभेन तूं एकवटायताय. तुजी जिनसुवार कर्तृत्वांनी तुजी जाणवाय वाकांच्या तूं तांकां तुजी पोरसां जावंक आपयताय. तूं तांकां क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय. देखून देवदूताच्या सर दरबारा सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुडे. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी मुडे. तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसण मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू, तुजें मरण मरण आमी आमी समरपता. समरपता. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगोडटा. तुज्या येण्याक आमी ओंत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूड आरोगोस शेवतेले आमा सोमेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बायगेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय.
उनोजवणपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कोर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोडसोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आवाज सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचे पोती बाय घेवन झुजे बाय घेवन दोन बुतां आनी चोर काडी तुका मानवल्यात ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखा आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे आमी बरो वाशाड अवतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकां चुटय आनी सर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळाय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचे न्हय तुज्या पवित्रवेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजी कशेपण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं आनी तुमची सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. आमचे जिविताची वाट चलतना आपणाचेर गोठ भावार धरून आपूण दिता तें बरेपण ओळखून ताचें जिवीत जिवंक जेजू आपल्या मासा रक्ताच्या जेवणान आमकां आमंत्रण दिता. येताच्या जेवणाक आपयल्याय ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसादाच्या वेळार कायान आमी गावया D40. Jesu,
म्हजे जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुवें काकुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमचे पिडेत आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावचें. आमची काळजाची उर्बा अदीक अदीक वाडय. हें मागता हांव तुज्या पुता जेवचे डावी. आमेन. हे आख्खे सतोळे देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावंक तुमकां आवडटा. हे आख्खे सातोळ्यान जेजूचे मोगान अदीक वाडूं, जेजूच्यो शिकोड्यो जिविताची वाट चलतना सांबाळूंक प्रयत्न करच्यो आनी अदीक क्रिस्ती जिवीत वाडोवचें. सर्वेस्वर तुमचे सवय आसूं. ही तुमची सवय आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन आमी गावया F10.